द मार्टर ह्या सिरिजान आमी गोंयचो पयलो हुतात्मो जो बाळराया मापारी अस्नोडचो पूत हाजेर आमी तुमकां ताजी काणी आज तुमकां आमी सांगतले. सो बाळराया मापारी हो एक कामगार आशिल्लो, मायनीचेर काम करतालो. देशभक्तीन सामको उठलो तो आनी गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्यान ताणें पार्ट घेवपाचो ठरयलें. आझाद गोमंतक दलाचो वांगडी जालो आनी आंगडी शिबीर जे जाल्ले आझाद गोमंतक दलाचे थंय ताणें आर्म्स ट्रेनिंग कॅम्पान पार्ट घेतलो 1953 ह्या वर्सा. आझाद गोमंतक दलाच्या वांगड्यांनी अस्नोडा पोलीस चौकीचेर अटॅक केलो. सो बाळराया मापारीक थंय दवरलो. तांणी ते पळोवपाक राखपाक हो सशस्त्र हल्लो सक्सेसफूल जालो. पोर्तुगीज एक ऑफिसराक मारलोय बी, जो सोल्जर आशिल्लो ताका मारलो, ऑफिसराक न्ही सोल्जराक मारलो. आनी जेन्ना ही बातमी आजेंती काझमिरो मोंतेरो कळ्ळी तो सामको पेटून उठलो, तो रागार जालो, ताचो राग सामको अनावर जालो आनी ताका कळ्ळें की बाळराया मापारी हो भुरगो तातूंत इनवॉल्ड आसा म्हणून. आनी ताणें बाळराया मापारीक धरलो आनी जिपीक बांदून अस्नोडच्यान ताणें बिचोले व्हेलो आनी थंयच्यान फडफडत व्हरून म्हापशा पोलीस स्टेशनार व्हेलो. आनी म्हापशा पोलीस स्टेशनाचेर बाळराया मापारीचो असो छळ जालो की असो छळ म्हणजे कोणाचोच जावना असो ताका मारलो, डेली मारतालो ताका मोंतेरो. आनी मोंतेरो सांगतालो तूं आझाद गोमंतक दलाचे जे कोण वांगडी आशिल्ले अस्नोडा पोलीस चौकी अटॅक करणारे तांची नांवां सांग, तुका सोडटा. पूण बाळराया मापारी हो निश्ठावंत सामको कार्यकर्तो आझाद गोमंतक दलाचो, ताणें अखेर मेरेन आपलें नांव कोणाच्याच वांगड्यांची नांवां सांगूना. आनी असो मारून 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 ताका असो छळ केलो की 18 फेब्रुवारी 1955 वर्सा ते एक अनकॉन्शियस स्टेटीन ताका पणजेच्या कांपाल मिलिटरी हॉस्पिटल कला अकादमीच्या समोर जे आसा, जे आतां कला अकादमी आसा थंय हाडलो. बाळराया मापारी फक्त 26 वर्साचो आनी थंय ताणें आपलो प्राण सोडले. आपल्या गोंया खातीर, पोर्तुगीजांक गोंया पासून लिबरेट करपा खातीर आपले प्राण त्यागले. ताजी तेन्ना 1.5 वर्साची धूव आशिल्ली सकू मापारी, जी आतां आमी लक्ष्मी अगरवाडेकर म्हणून वळखतात, आनी ताजी बायल आशिल्ली इंद्रावती मापारी. तांकां कितें मेळ्ळें? कांयच मेळूना. ह्या मापारी फॅमिलीन आपलो एक पूत 26 वर्साचो गोंयच्या स्वातंत्र्य झुजा खातीर त्यागलो आनी बाळराया मापारी हो गोंयच्या स्वातंत्र्य झुजाचो पयलो हुतात्मो. ताका म्हजो प्रणाम. जय गोवा, जय हिंद, जय बाळा मापारी.